बायण्या 205 घराब्याची लोकांचो पैसो वापरून पुनर्वसणूक करप शक्य ना म्हणून गोंय सरकारान हायकोर्टाक स्पष्ट केला। थंयची बेकायदेशीर लोकवस्ती दर्यादेगेची वाट लायता। डिझास्टर मॅनेजमेंट प्लाना खाला बायणांतली घरां मोडपाक काडल्यांत म्हणून सोमारा ॲडव्होकेट जनरलान हायकोर्टाक स्पष्ट सांगलें। बायणाच्या लोकांच्या अर्जाचेर आतां बुधवारा सुनावणी जातली। बायणा वाठारांत अतिक्रमण करून बांदिल्ल्या 205 खोपींनी रावपी लोकांच्या जिवाक भिरांत आसा अशी माहिती गोंयचो ॲडव्होकेट जनरल आत्माराम नाडकर्णीन सोमारा हायकोर्टाक दिली। डिझास्टर मॅनेजमेंट येवजणे खाला ही घरां मोडपाची आशिल्ल्यान ती मोडपाक विरोध करचो न्हय आनी बंदी घालची न्हय अशी विनवणी तांणी कोर्टाक केली। खोपींनी रावपी लोकांची पुनर्वसणूक करची ह्या बायणा निवासी कल्याण संघटनेच्या मागणेक सरकारान खर विरोध केलो। लोकांचे पैसे मोडून तांची पुनर्वसणूक करप शक्य ना ही गजाल एजी आत्माराम नाडकर्णीन कोर्टाक सांगली। ह्या अर्जावयली सुनावणी आतां बुधवारा जातली। तो मेरेन घरां मोडपाक बंदी घाल्या। प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार। मिकी कडेन 2 पासपोर्ट आसात म्हूण कोर्टांत सध्या आर्ग्युमेंट चल्ला। पासपोर्ट कचेरी पुलिसांक सांगतात तशें कांयच ना। मिकी शरण येना म्हूण ताच्या आड FIR घालपाची केस मंगळारा मडगांवां JMFC मुखार येतली। ते शिवाय मिकीचे केशींत आयरिश कोर्टांत कसो येवंक शकता काय म्हूण सरकारान आर्ग्युमेंट घाला। हायकोर्टांतूय सरकारान होच आर्ग्युमेंट घाल्लो। मिकी पाशेको रक्षा मंत्री मनोहर पर्रीकराचे दिल्लीतले 10 अकबर रोडावेले सरकारी बंगल्यार पावला म्हूण अर्जदारान JMFC कोर्टाक सांगिल्ल्यान मिकीक थंय वचून सोदचो म्हूण कोर्टान पुलिसांक सांगिल्ले। ताचे वेल्यान सरकारान रातोरात हालचाली करून ह्या आदेशाचेर सत्र न्यायालया कडल्यान स्थगिती हाडिल्ली। केशीचेर सोमारा सत्र न्यायालयान आर्ग्युमेंट जाले। केशी कडेन आयरिश रॉड्रिगीसाचो कांयच संबंध ना म्हूण सरकारान आर्ग्युमेंट घालो। 2 मेक फुडली सुनावणी जातली। It was no surprise when today the Goa government has hurriedly appointed Advocate Mahesh Amonkar as the special public prosecutor in the proceedings pending against Mickey Pacheco. I strongly objected to the appointment of Mahesh Amonkar as a special public prosecutor. This has been done purposely to shield Mickey Pacheco and this has to be opposed. आदलो ग्रामीण विकास मंत्री आनी नुवेचो आमदार मिकी पाशेकोक भितर वडोवंक कोलवा पुलिसांचो प्रास सोंपलो, तरीकूय मिकी खंय तांच्या हाताक लागना। शरण येनासतना फरार जाल्ल्यान मिकी आड भारतीय दंड संहितेच्या 172 कलमा खाला FIR घालपाचो आदेश पुलिसांक दिवचो म्हूण आयरिशान अर्ज घाला। ताचेर सोमारा सुनावणी जाली। JMFC कोर्टान सुनावणी फुडें धुकलून मंगळारा दवरल्या। दुसरे वटेन ह्या केशीन खासा सरकारी वकिलाच्या नेमणुकेक याचिकादार आयरिशान हरकत घेतल्या। याचिकादार कोर्टाक सांगता ते प्रमाण मिकी कडेन 2 पासपोर्ट आसात, जाल्यार मिकी कडेन 2 पासपोर्ट नात अशें पासपोर्ट कार्यालयान पुलिसांक सांगला अशें सुत्रां उलोवन दाखयतात। I have also drawn the court's attention that Mickey Pacheco some months ago had travelled on a different passport to Dubai. So the number of the passport which the court has been informed is not the same. So it seems that Mickey Pacheco now has 2 Indian passports. ज्युनियर इंजिनियर मारपेट प्रकरणात कोर्टान मिकीक 6 म्हयन्यांची बंदखण फरमायल्या। बंदखण चुकोवंक मिकी फाटल्या म्हयन्याभरासावन लीप चोरया भोंवता आनी पुलिसांकूय खंय तो मेळना। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। जिल्लो पंचायतीची वेंचणूक पक्षी पावड्यार जाली। नवें पॅनल आयलें तरी ZPची कोफुसांवां सुटनात। वेंचणूक जावन बद्द 1 म्हयन्यान उत्तर गोंयचे ZPची बसका आपयल्ली, मात 1-2 ZPक नोटीसूच पावंक नाशिल्ल्यान बसका रद्द करची पडली। ZP म्हणटा ह्या गोंधळाक CO विनेश आर्लेकार जबाबदार, ताचेर कारवाय करची म्हूण ZP मागतात। ZPचे चेअरमॅनाक खंय खटारी गाडी दिल्या। जिल्लो पंचायतींनी स्थिरता येवची, उत्तरदायित्व आसचें म्हूण सरकारान ZP वेंचणुको राजकी पक्षाचे पावंड्यार घेतल्यो। सरकारान तांकां नवे अधिकार आनी कामाक चड पयशे दिवपाचे कडेकूच नव्या ZPचो प्रवास खटाऱ्या गाडयेन सुरू जाला। उत्तर गोंयची ZP अध्यक्ष अंकिता नावेलकारान मिडिया कडेन सरळ तिका दिल्ल्या खटाऱ्या गाडयेचो विशय काडलो। चेअरमॅनाक अजून गाडी दिली ना। कांय वांगड्यांक बसकेच्यो नोटीसो मेळूंक नाशिल्ल्यान कांय जाणांक उसरां मेळिल्ल्यान ZPची पयलीच बसका कोफुसांवान शेळयली। सगळ्या ZP COच्या नावान बोवाळ मारतात। आयची मीटिंग आसा पळय ती न्हू, आमी पयली CO कडेन डिस्कशन केल्ले
आणि त्या प्रमाणे सीओक इन्फॉर्म केल्ले सगळ्यांक नोटिसी काडून आनी डेट कन्विनियंट डेट दिल्ली ताका 27 तारखेची त्या प्रमाणे सीओ म्हणटा आपूण नोटिसी सगळ्यांक धाडल्या म्हणटा एका मेंबराक गावूंक ना नोटीस पावोंक ना ते आमकां आतां हांगा येयल्या उपरांत कळ्ळें हेच्या पयलीं म्हाका एका मेंबरान म्हाका फोन करून विचारलें की आपणाक नोटीस पावोंक ना म्हणून आयची मिटींग ह्या कॅन्सल केल्ली आसा माध्यमा मार्फत आमी तेजेवर कारवाई करायची अशें सरकारला विनंती करतो झेडपींक पक्षांतर बंदी कायदो लावंक नव्या झेडपींची हरकत दिसना सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी 2 वर्सां फाटीं बांदकाम जाल्ल्या बंगल्याक 5 दिसां भितर ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिलें ना जाल्यार प्रकरण दक्षता खात्या कडेन व्हरपाची नोटीस सांकवाळच्या रामचंद्र हलवाईन सांकवाळ पंच सचिवाक धाडल्या ताचो पूत मनलानालान मिडियाक ही गजाल सांगली 75,000ची लाच मागपी आदलो सरपंच रमाकांत बोरकाराक धरून दिल्ल्यान सांकवाळ पंचायत आपल्याक पिट्टा म्हणून मन्नालाल उलयलो सांकवाळे बांदिल्ल्या बंगल्याक ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवपा खातीर लांच मागपी आदलो सरपंच रमाकांत बोरकाराक बंगल्याचो धनी रामचंद्र हलवाईन धरून दिल्लो पुलिसेन कागाळ केल्ल्यान पंचायत सतयता असो आरोप रामचंद्राचो पूत मुन्नालालान केला The construction is completed in 2013 itself only, whereas this application is coming on 28/1/2015. This means I am asking, what is this now Panchayat is doing? Just want to harass us? I don't know what they are up to. Because just I didn't pay the bribe, that is why I am being harassed this way. मुख्यमंत्री पंचायत मंत्री आणि हेर सगळ्या अधिकाऱ्यां लागीं कागाळ करून कांयच फायदो जावंक ना त्या खातीर सांकवाळ पंचायतीच्या सचिवाक नोटीस धाडल्या I have sent letters to in 9th April to Chief Minister, Director of Honorable Minister and Panchayat Secretary also. Now even 2 days back I have just again sent a 5 days ultimate notice to Panchayat Secretary because she is still not issuing the occupancy certificate. I have given 5 days time to her. I will be taking other remedies further. प्रुडंटा खातीर दिनेश करबे घेऊ एक वेळा